सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे विशीं आक्षेपार्ह विधान केल्ल्यान तणावाची स्थिती निर्माण जाल्या. फाटल्या कांय दिसांच्यान हे विशया वयल्यान गोंयभर बोवाळ पडला. जायत्या पुलीस स्टेशनांनी गौतमा आड कागाळी दाखल केल्यात. गौतम खट्टराक अटक करपाची मागणी जोर धरून आसा. बुधवारा राती गौतम खट्टराचो भाव माधव खट्टराक गुन्ह्या फाट्यान अटक केली. मजगतीं बिरेस्तारा ह्याच कारणावयल्यान वास्को टिळक मैदानाचेर शेकड्यांनी नागरीक जमले. पुलिसांनी गौतम खट्टराचो भाव माधव खट्टराक अटक करून लोकांची दिशाभूल केल्या असो आरोप थळाव्यांनी केला. टू डिस्ट्रॉय द इमेज ऑफ गोवा आणि जे वर्ल्ड फेमस झालं गोंयांनी हे तांकां ते नांव काडपाक मिटोवपाक जाय. हे नॉर्थ इंडियन ते खूब ऑर्गनायझेशन आहा ते जेलसी जाता की गोंया बिकम वर्ल्ड फेमस म्हणून बिकॉज ऑफ गोंयचो साहेब आणि अदर फॅक्टर्स. सो तेणी गोंयच्या साहेबाक इन्सल्ट केला आणि आख्खे गोंयच्या लोकांक इन्सल्ट केला. आणि जे डिवोटीज आहा मे बी द हिंदूज क्रिश्चन मुस्लीम खंयचे हेजे रिलिजनाचे दे आर मेनी डिवोटीज तांकां सगळ्यांक तेणी इन्सल्ट केला. बिग इन्सल्ट इट इज. सो इमिजिएट अरेस्ट. आणि ते ऑर्गनायझेशन ते केल्लें ते ऑर्गनायज केलो प्रोग्राम ते रिगार्डिंग लॉर्ड परशुराम. बट वाय Saint Francis Xavier was got in the picture? It goes national. You talk about Lord Persuram. The organizers are saying and everybody is saying that they were not aware what he would be speaking. What happened? 2021 and same hate speech त्याचे YouTuber केल्ली. And if you hear this, the same words terrorist all over India. त्याचे monument असा all over India. त्याचे सेंट झेवियर्सचे इन्स्टिट्यूट हा म्हणून तो म्हणटा. सो दॅट डज नॉट मीन दिस मीन्स दॅट द ऑर्गनायझर्स वेर व्हेरी मच अवेअर. एंड जेन्ना आमी कोणूय स्पीकर हाडटा न्हू आमी तो स्पीकर कसलो स्पीकर ही इज अ व्हेरी नायस स्पीकर गुड स्पीकर म्हणटा आनी ताका आमी सिलेक्ट करता. आमी वयता कसले फंक्शनाक स्पीच दिवपाक एंड वी नो वी आस्क वॉट टॉपीक शूड आय स्पीक ऑन. और आमी जेन्ना स्पीकराक हाडटा तेन्नाय आमी तांकां सांगता वॉट टॉपीक टू स्पीक. सो दिस पर्सन दिस ऑर्गनायझर्स न्यू व्हेरी वेल that this person is capable of making such speeches. So he speech त्याची आसा. In a way he said like आताच सांगला but this is not that. He has planned and these people has brought him planned knowing what he will be speaking. This is the speech. Saying that he is a relative but this is just an eyewash. आडला आडाय दोराय तेका सोडना काय but तेणी गेलो बसून. And that is not the end of it. Organizers जाणाय खूंय आसतलो आनी खूंयसून हाडून because the message was conveyed to him by this organizer. So get the organizers also until the main person is arrested. This thing will not cool down. नुवेचो सरपंच उपसरपंच आणि पंच वांगड्यांनी गौतम खट्टरान केल्ल्या विधानाचो निषेध केलो. गौतम खट्टराक अटक करून तांणी सगळ्यांची भौशीक माफी मागची अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. दिसता आता सध्या तरी बिकॉज स्ट्रिक्ट ऍक्शन अजून काही केलो ना बॅन म्हणून अजून इम्पोज केलोले ना. सो हेजे एकू पुरावे जाता की आमकां मायनॉरिटी क्लासाक टोटली टार्गेट करपाक एक तरी प्रयत्न चल्ला. कित्या खातीर वॉट आय डू नॉट नो. युजींग आस एज अ प्रिटेक्स्ट आय डू नॉट नो. बट आय थिंक वी शूड हॅव अ कंप्लीट बॅन ऑन दिस. आमी क्रिस्तांव लोक म्हणजे ते हेज मोड वी डू पीसफूल प्रोटेस्ट वी डू इट म्हणजे हेज मोड सदांची स्टोरी म्हूण आमकां रावपा ना हे फाटी. बिकॉज इट इज बीन सेड दिस मॅन हॅज his video has been circulated in the past year 2025. Today they are saying that this brother has written the script and given to him, the speech and given to him. That means you are going back to 2025 to find out this the speech which has been written and given to him. This is a question to the government. It doesn't sound good at all. When he was there within the jurisdiction of the state of Goa, he should have been brought into bars. This is what we say. Bureau Report, Gomantak TV.